किती नारळ रे नारळ घाला पाच नारळ पाच सो सिरीज ऑफ वर्क्स आमी जे इनिशिएट केल्ले आसा मालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां वर्स लागले हे सगळे अप्रुवल्स हाडपाक तेंची सगळो सोपस्कार कंप्लीट करपाक आनी आतां रिसंटली आमी जो आमचो PDA कॉलनी ताजे फाटलो जो एरिया आसा ते विद्या एन्क्लेव हांगासर काम एक 4 दीस पयलीं स्टार्ट केल्लें आसा. आतां हो सिरीज ऑफ वर्क जो आमी कॅरी आउट करता तितूंत आमी सेकंड काम हांगासर स्टार्ट करता. हिंदुस्तान बिल्डर्स एरिया वॉर्ड नंबर 7 तशेंच नेबरिंग वॉर्ड्स हांगासर आमचे आदित्य विहार आसा, SRS कॉलनी आणि स्वामी समर्थ कॉलनी. तर ह्या सगळे एरियांची ड्रेनेज सिस्टम सुदारपाचें काम चालू आसा. रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ ड्रेनेज, construction of new drainage system आणि हॉट मिक्सिंग अँड वायडनिंग ऑफ द रोड्स वेरेवर पॉसिबल. कोणा लोकांक त्रास करनासतना आणि वेरेवर पॉसिबल जर कोणाचे भितर घेवन थंयसर वायडन करूंक मेळटा ते वायडनिंग करतले आमी. तशेंच हॉट मिक्सिंग करतले ऑफ द क्वॉलिटी वीच वील रिमेन फॉर नथिंग लेस दॅन 10 to 15 years. ते काम क्वॉलिटी म्हाका कॉन्ट्रॅक्टरान एश्योर केल्लें आसा. तशेंच इंजिनियराक आमी इम्प्रेस केल्लें आसा की डू नॉट कॉम्प्रोमायज विथ द क्वॉलिटी ऑफ द रोड्स आणि द वर्क वीच वील बी कॅरीड आउट. तर ह्याच्या अंतर्गत आमी हे सगळे काम केलें आसा. तशेंच हांगासर एक ट्रेडिशनल नाल्ला जे आसा हो एरिया दोंगराक तेकोन येता. तर हांगासर ट्रेडिशनल ओल्ड नाल्ला आसा. तर नाल्ला डिस्ट्रिटिंग जावपाची गरज आसली विच वॉज नॉट डन फॉर क्वायट सम टायम. आनी हे नाल्ला डिस्ट्रिटिंग जातले. फाऊल स्मेल थोडे कडेन कंजेस्ट जाल्ले आसा नाल्ला आनी थंय फाऊल स्मेल येता, जळारी येता आनी बिल्डिंग्स असल्या कारणान थंयसर मॉस्किटो ब्रिडींग ग्राउंड तयार जाल्ले. तर हे सुद्दां आमी आतां क्लियर करपाचें आसा. ह्याच्या फुडें फूल आमचे वेऱ्याचे जितले मेजर हॉट मिक्सिंग आसा ते चालू आसतले. तशेंच आमी नेरुली रोड वायडनिंगाची कामां स्टार्ट केल्ली आसा, तुमी पयली आसतली. तशेंच थंयसरूय हॉट मिक्सिंग. सो एंटायर नेरूल, एंटायर वेरे आनी मागीर तेच्या फुडें आमी गिरी स्टार्ट करतले. सो फेज बाय फेज इन फेज मॅनर सगळी कामां आमी घेवपाची आमी येवजिल्ली आसा. आनी सगळ्यांचो जो सोपस्कार आसा, ज्यो फॉर्मेलिटी आसा त्यो कंप्लीट जाय दिल्ल्यो आसा. आनी टेंडरींग प्रोसेस चालू आसा. ज्यो टेंडर आसा, वर्क ऑर्डर आसा, ती कामां आमी इनिशिएट करता. थँक्यू व्हेरी मच. आयज आमचे ऑनरेबल हावजिंग बोर्ड RD एंड पोर्ट मिनिस्टर श्री जयेश साळगांवकर यांच्यानी प्रायोरिटी बेसिसाचेर आमचे एक्स सरपंच तशेंच प्रेझेंट पंच मेंबर मिस्टर विरेन शिरोडकर याच्या वॉर्ड नंबर 7 हे मेन रोड टू SRS कॉलनी, मेन रोड टू हिंदुस्तान कॉलनी, तशेंच मेन रोड टू मयीक हाऊस, मेन रोड टू स्वामी समर्थ असे इंटरनल रोड तसेच रोड साईड ड्रेनेज ह्या कामाची आयज हांगासर उक्तावण केल्लेले आसा. आणि जो डेव्हलपमेंट फाटल्या 5-6 वर्सांक हांगा जावंक नासलेलो तो आतां आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराच्या पाठबळान हांगासर जाताना दिसपाक लागला. हो फाटोफाट डेव्हलपमेंट 2 दीस पयलीं विद्या एन्क्लेव्जानूय अशेंच रोडाचे इनॉग्रेशन जालां आनी आतां हे तेच्या फाटल्यान आतां हे इनॉग्रेशन जालां. म्हाका दिसता आमचे रेज मागूस पंचायत क्षेत्र हे खरोखरूच आमच्या MLAचे हातीक धरून उदरगतीच्या वाटचालीचेर पाऊल दवरपाक लागला. तशेंच आमच्या पंचायत फंडा थ्रू आमी हांगासर रिसंटली स्ट्रीट लायट इलेक्ट्रीक पोलूय घातलेले आसा. आनी असो फुडें डेव्हलपमेंट जायत रावतलो आमचे कडसूनय. आनी आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर आमच्या सदांच फाटल्यान आसतले. देव बरें करूं.